कशे उमेदीन वाजयतात सगळे लोकांक उर्बा भरता असो हो पंगड पारंपारीक ताय पारंपारीक ढोल ताशे प्रत्येक पंगडान सादरीकरण जे वाजन संगीत केल्ले ते वेगवेगळे तरेन कशे वेगळेपण आसा प्रत्येक संगीताक हाजी एक झलक आमकां पळोवपाक मेळटा हेच आमचे खरे दायज हेच खरे गोंय पायपण जे आमकां पळोवपाक जाय आनी ज्या खातीर ही माची फातोडा युवा शक्ती आनी विजयबाब सरदेसायान तुमकां दिल्ली आसा पारंपारिकता ट्रॉली नाशिल्लो नरकासूर स्पर्धा क्रमांक 18 आनी हें युध्द आतां फुडें वता श्रीकृष्ण आनी नरकासुरा मदीं पळोवया अंत कसो करता श्रीकृष्ण मारिल्लो आसा श्रीकृष्णान आनी वध वो जाल्लो आसा आतां संगीत पळया तुमी कशें बदलपाचें आसा वा आलोर जबरदस्त परफॉर्मन्स जबरदस्त वाजो